लूट आणि भ्रष्टाचाराचे धडे भाजपाच्या डबल इंजिन सरकाराकडल्यान शिकपाक जाय अशें म्हणत सावियोन पत्रकार परिशदेन भाजपाचेर आरोपाचो फारपेट केलो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गोंयान आयल्लो त्या वेळार गोंयान विकास कामांचो धूप केल्लो। हो विकास फकत मोदीक दाखोवपाकच करताले कितें? नॅशनल खेळा वेळार 10 कोटी मोडले म्हणटात ते खंय मोडल्यात ते डबल इंजिनान सांगचे। हो पैसो पचपाक दिवचे नात। हो विषय मुखार व्हरतले अशें सावियो कुतिनोन सांगले। आयकात सावियोक। ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी गोंयांत जेन्ना आयिल्लो तेन्ना कितलीशीं कामां जाल्लीं ऑल ओव्हर आनी तेन्ना बी आमी हो आवाज केल्लो ताजेर। आनीक आमी आतां आरटीआय काडल्यान तातूंतल्यान आमकां दिश्टी पडटा की 33 वर्क्स एक्झिक्यूट केल्ले आसात। तातूंतले 10 वर्क्स टेंडर जाल्लीं पयलींच आनी 23 वर्क्स विदाउट टेंडर डायरेक्टली कॉन्ट्रॅक्टर आपोवन ऑन नॉमिनेशन बेसिसाचेर काम दिल्लें आहा। आनी हे जे काम दिल्लें आहा ती कशे भाशेन सामकें एक्झॅजरेटेड एमाउंट्स हे जाल्ले आहा ते हांव एक्सप्लेन करपाक सोदता तुमकां सगळ्यांक खबर आसा तुमी कवर केल्लें जेन्ना ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर लँड जाल्लो फातोड्डा स्टेडियमा फाटल्यान थंय हेलिपॅड करपाचो एक काम आशिल्लें आनी त्या कामाक हेलिपॅड करपा कामाक जो एस्टिमेट एप्रूव जाल्लो आहा दॅट इज 52.63 lakhs। त्या हेलिपॅड जंय हेलिकॉप्टर लँड जाल्लो थंय एक पाथवे कॉन्क्रिटाचो 15 ते 20 मिटराचो हो पाथवे सोडून आनी कांयच जावं नासलें थिंगा आनी 52 lakhs कसले कामां ते आमकां खबर ना। इम्प्रुवमेंट ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर अराउंड केटीसी बस स्टँड ताका 70.84 lakhs दाखयता आनी आमकां जें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें ते भाशेन ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान ती 2 व्हडलीं झाडां आनी फाटल्यान स्टेजी फाटल्यान थोडीं झाडां आनी स्पीड ब्रेकर जे आशिल्ले ते काडला त्याच परस आनी कांयच कसलेंच काम करूना पूण 70.84 lakhsचे हें दाखयता। मागीर इम्प्रुवमेंट ऑफ एस्टिमेटेड ग्राउंड आयनॉक्सा मुखार जो हॉट मिक्स बी घातिल्लो आसा ताका 9 crores 34 lakhs इमेजीन 9 crores 34 lakhsचो हें दाखयता एक्सपेंडिचर दाखयता। एक अनेक काम इंटरेस्टिंग जे आसा हॉट मिक्सिंग एंड टारिंग ऑफ रोड फ्रॉम कलेक्टर ऑफिस टू आर्लेम सर्कल एट फातोड्डा म्हणटा 5 crores 35 lakhs। जेन्ना एक काम एक्झिक्यूट करता जाल्यार जेन्ना काम चालू आसतना मेजरमेंट शीट म्हण आसता मेजरमेंट बुक म्हण आसता MD म्हण आसता सो तेजेर रिकॉर्ड करपा आसता कितलें काम केल्लें सो आमी तें मागिल्लें सो आमकां रिप्लाय दिता ते इट इज नॉट अवेलेबल इन द फायल म्हळ्यार वेदर बिल्स प्रिपेर जातली काय डायरेक्टली तो एमाउंट फारीक जातलो तेंय खबर ना। इतली व्हड प्रमाणान करप्शन हें तुमी करतात आनी वयल्यान तुमी हॉटे धाडून सांगता की आमी विकसीत भारत आनी अशी सगळी घोशणा दिता। आमकां हाजेर इन्क्वायरी जाय सांगपा म्हळ्यार की हे इतले पयशे एक्चुअली मोडल्या काय कशें कितें जालें तें आमी इतल्याचेर थांबपाना आमी मुखार वयतले वी विल सी दॅट पब्लीक मनी इज नॉट अलाउड टू बी लुटेड लायक दीस होलसेल। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी शिवानी सांगेलकार।